वर्सा सनबर्न जाल्लेले पेडण्यान आनी लोकांक ताचो भरपूर फायदो जाल्लेलो. ह्या वर्सा सर अशें कितें जावपाक जाय अशें दिसता तुमकां? त्याचा काय फटका होईल का? हय. यावेळी इव्हेंट नाहीये तसा काय त्याचा परिणाम? ह्या वर्सा इव्हेंट ना न्हू, लास्ट हय. इयर सनबर्न जाल्लो, पूण सनबर्न हे असले प्रोग्राम जावंक जाय, पूण ते प्रोग्राम जाता जाल्यार मेन कितें एवॉयड करूंक जाय ड्रग्स हें आसा, कित्याक ड्रग्स घेवन हांगासर भुरगे आमचे गोंयच्या भुरग्यांक इफेक्ट पडोंक जायना. भायले लोक येतात आनी थंयसर ते ड्रग्स घेतात आनी मागीर भायले आनी मातशें आमच्या भुरग्यांचेर इफेक्ट पडटा. तेका लागून म्हाका दिसता तेजेर कंट्रोल दवरीत जाल्यार असले इव्हेंट जावपाक जाय, कित्याक ट्युरिजम आमचें वाडटलो जाल्यार असले इव्हेंट जावंक जाय, पूण ओन्ली नो ड्रग्स. या वर्षी काय इम्पॅक्ट होणार का ना, सनबर्न? ह्या वर्सा म्हाका दिसना. ह्या वर्सा बॉम्बे म्हाका दिसता तेंच्यांनी. तसं नाही, पण ते पेडण्यात काय impact पेडण्यात होणार का? सर कितें इफेक्ट जातलो? काय ना अजून असो. ओके, येस. Thank you. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.